मॅडम येवकार तुमकां रिसंटली गोंयान बीजेपीचो एक मोठो अध्यक्ष आयिल्लो आनी तेणी काँग्रेसाचेर टिका केल्ली. हेजेर प्रेसान जो दामू जो आसा आमचो गोंयचो प्रेसिडेंट ताका क्वेश्चन केल्लो. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय आतां पयर आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्ष पळय येयल्ले नवीनजी, तांकां हांव तेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार न्ही तांकां कोणे तरी बरोवन दिला जावं कित्याक ताका आमी केन्ना पळोवंक नासलेलो. तो कोण तेंच्या भितर आसा जाल्यार खंय आसलेलो कोण सडनली ताका अध्यक्ष केलो, राष्ट्रीय अध्यक्ष केलो, बरी गजाल. ताका आमी म्हणजे कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. आमी लास्ट टायमारूय सांगलें की तेंचो आमी मान दवरता कित्याक राष्ट्र सांबाळपाचें पार्टीचो खंय तरी बरो अध्यक्ष येयलो म्हणून. पूण ताका स्पीच पळय दिल्ली ते एका रिपोर्टरांनी विचारलें की ताका स्पीच कोण बरोवन दिता. तेन्ना आमचो गोंयचो अध्यक्ष आहा तो कडकडलो की कितें सांगपाचें आनी कितें सांगता. तेच्या तोंडार सारकें कळटालें की ताका उत्तर दिवचें कितें काय म्हणून त्या रिपोर्टराक. कितें आसता न्ही सडनली केन्ना केन्ना अशे क्वेश्चन येयले ध्यानान ना मनान आनी क्वेश्चन असो येता की कितें करचें म्हणून कांय कळना. आमचे खरें म्हणजे जाल्यार गोंयचे अध्यक्ष पळय आसा ते सामके उलोवपाक नंबर 1. ते जेन्ना MLA आसलेले सळो की पळो करताले मनोहर पर्रीकर आसतना तेंच्या वांगडा ते सळो की पळो करताले आनी खरेंच उलोवपी तांकां हें बरें आसलेलें तो तेंचे आसताले ते वेवस्थीत सूत धरून स्वर्गार वचपाचें अशें तेंचें आसलें. पूण पयर ते सामकें गडबडलें. कित्याक गडबडलें तर ताका कारण आसा. कारण आसा म्हणजे सद्या सरकार जें आसा तें स्टेपनीचें सरकार जें आसा तें स्टेपनीचें सरकार आनी हें सरकार स्टेपनीचें आसा. स्टेपनीचें म्हणटलें कित्याक म्हणटलो तूं पळयलां तुमी पयलीं 10 जाण घेतले सरकार आनी त्या 10 जाणांक घेवन डेप्युटी केल्ले, डेप्युटी CM केले आनी तशें करून हें केलें. मागीर पळय जाल्यार आनीक 8 घेतले म्हणजे 17-18 जाण. हेज्या पयलीं आनीक दुसऱ्यांक घेतलेले नाल्लाकारांक घेतलेले तेन्नाय बी सरकार चलय. म्हणजे स्टेपनी घेवन हें सरकार चलयता. राजकारणान येयलो स्टेपनी घेवन आपलें सरकार चलयता जाल्यार हे सरकारांनी कशें असल्यांनी तो अध्यक्ष पळय गोंयचो तो आनी बाबडो उलयतलो कितें उलयतलो तुमी म्हाका सांगा. कित्याक ताका खबर आसा की सरकारूच आमचें आहा ते अशें 2 व्हड्याचेर पांय धरून अशें आनी अशें आनी हेका थोड्या 8 जाणांचेर सुप्रीम कोर्टान केस पावल्ली आहा. ते केन्ना खंय भायर पडत कितें जायत इलेक्शन पावता तोय ताका भंय आसा. कित्याक लोकूय तेंचेर टिका करता. अरे ज्यांच्या घराचेर तुमी फातर मारता तांकांच तुमी तुमच्या घरान घेतला मरे. ज्यांच्या घराचेर तुमी फातर मारता तुमी तुमच्या घरात घेतल्या आनी तुमची खुर्ची घट केल्या ती कित्याक लोकांचे आधार घडून लोकांचे तांदूळ हाडल्या आनी तुमची पेज शिजयता असलें दिसता. खंय तरी अशें ताकाच लागून तो आमचे अध्यक्ष गोंयचे आहा तो गडबडलो आनी हो येयल्लो पळय राष्ट्रीय अध्यक्ष ताका तेतूंतलें कांय खबर ना. कित्याक असो उखल्ला आनी ताका बसयला आसतलो कोणे तरी सांगला आनी तो उलयला. खंय तरी हे स्टेपनी घेतलेले आहा तांकां लज जावपाक जाय म्हणून हें कितें कारस्थान काय कितें अशेंय दिसूंक लागलें तेंच्या उलोवण्याचेर अशें दिसलें. कित्याक तेय बी फाटल्यानूच बसलेले न्हू. एक आसा जोकरूय बी आसा तोय बी भितूर येयल्लो आसा. ते काय म्हणून ती लजूच तो झेत मारता व्हडलें आनी हे पळय स्टेपनी जाल्या वॉशिंग मिशिनान वचोन पडल्या तांकांय सगळ्यांक लज. ह्या सरकाराक आपले पळय कोण आसा युथांक तयार करपाक जायना. लोकांच्या घरांतले तांदूळ हाडटा आनी आपूण शिजयता आनी मागीर अशें लज काडपाक जाय म्हणून झेत उलयता. लोकांक खबर आसा कोण कितें आनी कोण कात्तो. आनी त्या लोकांनी जे लोक अशे पडल्या पळय वॉशिंग मिशिनाक तेणे आतां चिंतपाची गरज आहा. हांकां सपोर्ट करपाचो, हेंच्या फाटल्यान रावपाचें का आपली पोळी भाजून घेवपाची. हेंच्यांनी आपली पोळी भाजून घेतल्या कशी बॅगां घेवन. पूण ती लज काडचें ना जाल्यार कितें करतले. लज काडचें ना जाल्यार कितें तांकां जाय खुर्ची आनी हांकां जाय अशें. हांकां लोकांक हेंच्यांनी इन्सल्ट केल्लो आसा. लोकांचो विश्वासाचो हेंच्यांनी घात केल्लो आसा. देवळान वचोन पांयां पडोन बी हेंच्यांनी घात घेतलेलो आसा. जे लोक देवाच्या पांयार तकली धरून फोटींग उलोवन सगळे जर हे केले त्या लोकांक हे लोक अशेंच इन्सल्ट करतले न्हू. हांकां फावो ते फावो. हे जो लोक स्टेपनी जावन गेल्या पळय न्हू तांकां ते फावो. आनी खंय फुडें आतां आनी फुडें कितें जातलें हेंच्यांनी अशें बसप आनी अशें उलोवप आमी थंय आसतना अशें आमी हांगा आसतना अशें आनी भायर हेंच्यांनी टिका करप. भितूरल्या भितूर कितें जाता ते
कळटा आमकां ओके आमी रावन पळोवपाचें. मॅडम म्हजो एक प्रश्न आसा. तुम्ही आता जेन्ना बायट दिता तेन्ना परत परत स्टेपनी वर्ड्स यूज केला. स्टेपनी म्हणजे एक प्रकरण कितें म्हटल्यार जनतेक कळपाक बरें पळय आसलें. स्टेपनी म्हणजे कितें आसा न्हू, खंयसूर तरी पळय आतां गाडीचो आमचो पंक्चर जाला जाल्यार दुसरे टायरा वांगडा लावपाचें आसता न्हू, ती स्टेपनी दवरची पडटा. तसले हे स्टेपनी जाल्या. तुमकां खबर आहा सद्या चिंबलाचें कितें चल्लां. चिंबलाक आतां कांय न्हू म्हणल्यार 300 दीस मायज जाले. तो गोविंद बसला, थंय खोलकार बसला आनी उपोशणां करून ते चिंबलाचें जें प्रकरण चल्लां तेका लागून तो स्टेपनी घेतलेलो पळय आसा, चिंबलाचो तो हो स्टेपनी घेतलेलो पळय आसा, त्या स्टेपनीचेर लोड येयला. लोकांनी ह्या स्टेपनीक निवडून दिवचे काय ना हो प्रश्न आसा. कित्याक तो जेन्ना सरकारान नासलेलो, तो आपूण जेन्ना खंयच्या तरी पार्टीन आसलेलो तेन्ना तो त्या चिंबलाच्या हेका लागून तळ्याक लागून तो उलयतालो. आतां तो उलयना. तेजे नाकाचेर येद्द व्हडलो त्या खोलकारान आनी त्या गोविंदान फातर दवरला. तेंच्यांनी दवरला फातर. म्हणून सरकाराचें म्हाका हेतून दिसता. दुसरो परवरी इतले क्रायम चडान चड घडोवंक लागला, तोय बी स्टेपनीक पयलीं तोय बी स्टेपनीच. म्हणून सरकारा कडेन म्हाका अशें दिसता की ह्या सगळ्यांक निखळपाचें काम वास्कोनूय सुद्दां पळयना. त्या कोळशाक लागून ताका स्टेपनी घेता आनी आवाज थंय वाडत आसा. तो तेंचो आवाज पळय लोकांचो, आमच्या सारकेल्यांचो लोकांचो थंय आवाज वाडत आसा त्या कोळशाक लागून. हे सगळे स्टेपनीच घेतलेले न्हू, हे घेतलेले स्टेपनी. पूण ह्या स्टेपनीक सगळ्यांक निखळोंक जाय म्हणूनच ती खुर्ची मेन खुर्ची पळय आसा ती आपली खुर्ची सोंपोवपाक हे सगळे स्टेपनींग घेवन आतां पर्यंत त्या खुर्चेर बसला पळय, तो हांकां सगळ्यांक अशें निखळोवन भायर मारून गोव्याच्या लोकांक जनते समोर हांकां लज करून हांकां भायर मारपाक जाय म्हणून हे कार्यक्रम चलता काय कितें अशेंय आमकां दुबाव मारता. एक तर सुप्रीम कोर्टान तुमकां खबर आहा गिरीशान केस घातलेली आहा, ती ऐन त्या वेळार जर भायर पडली हे 8 जण अच्छे वयतले. कळ्ळें तुमकां, हे 8 जण अशे वयतले. आनी पयलींच्यांचे केस जाले आनी पयलींच्यांक निवडून दिवप का ना ते लोकांचे हेचेर आसा. आनी सरकार हो तमाशो करता, तेंच्या बद्दल वायटूय उलयता, तांकां घेवन सरकारूय चलयता. लोकांनी सावध रावपाची गरज आसा. सरकारूय धुतल्या तांदळाचो ना, आपली खुर्ची वाचोवपाक लोकांक कोठ्यांनी मोडले म्हणून झेत मारून सगळो पयसो भायर उडयल्लो आसा. तुमकां दिसता सरकारूच ह्या स्टेपनीक काडपाचो प्रयत्न करता अशें दिसता? म्हाका जाल्यार अशें दिसता स्टेपनी काडपाकूच खंय तरी स्टेपनी म्हणजे हे दुसऱ्या पार्टींच्यान तांकां आमी कितें म्हणटा बेबे म्हणटा, माकड म्हणटा, जनतेक कळपाक बरें न्ही. वॉशिंग मशीन म्हणटा. हांवें तांकां नवीन नांव दवरला स्टेपनी. गाडयेक अशें दुसरो एक स्टेप हे आसूंक जाय न्हू, टायर तसले हे गाडयेक हाडले हेंच्यांनी. हेंची खुर्ची वाचोवपाक टायर हाडले हेंच्यांनी. म्हणजे सरकारान प्लॅन केला तर फुडल्या अपकमिंग इलेक्शनाचो? लोकांनी प्लॅन केला. सरकाराचे सोडून दी, लोकांनी प्लॅन केला सगळ्यांक घरा धाडपाची. 27 खंय चला घरा म्हणून. या थँक्यू.